सहकार क्षेत्रात म्हजो अनुभव आसा सादारण 25 वर्सां वयर आसा. एक एम्प्लॉई, एक युनियन लिडर म्हणून, एक मॅनेजमेंट म्हणून हे सगळें हांवें थंय काम केल्लें आसा. पूण सहकार क्षेत्रांतल्या हाजे कडेन जो कितें पळोवपाचो दृश्टीकोण आसलो तो दुय्यम दर्जो आशिल्लो. आनी पयर जेन्ना म्हजे कडेन खातें आयलें तेन्ना पयलीं हांवें एक गजाल केली की 54 वर्सां जालीं गोंय स्वतंत्र जावन थोड्या लोकांक सहकार म्हणजे खबर नाशिल्लें. पूण हांवें जवळ 6,500-7,000 लोकांचो एक मेळावो घेतलो म्हापश्यां. सगळे लोकांक एक कडेन हाडले. सोसायटी चेअरमॅनाक, कर्मचारी जावं सेल्फ हेल्प ग्रूप हांकां एक कडेन हाडून सहकाराची व्याख्या जी आसा, सहकार खातीर आमी कितें करपाक जाय हाजे संदर्भान विचार मंथन थंय 20 डिसेंबराक आमी केलें. 2015. पूण तेच बरोबर ज्यो सोसायटी जेंची परिस्थिती अत्यंत गंभीर आसा, वायट आसा, त्या सोसायट्यांक आमी दोन जेंका 50 वर्सां पुराय जाल्यां, विके सोसायटी अथवा कंज्युमर सोसायटी हांकां आमी 2-2 लाख रुपया अनुदान दिलें आमी. तेच बरोबर जे डेअरी सोसायटी आसा तांकां 75,000, 1 लाख अथवा 1.5 लाख अशें अनुदान तांकां वयर काडचो प्रयत्न केलो. आतां आमकां नवीन कायदे जे आसात ते काही जे जाचक कायदे आसात जेतूंतल्यान सहकार क्षेत्र मुखार वचना, त्या कायद्या भितर काही बदल करून नवीन कायद्यान तेजो म्हणजे एडॉप्ट करून आमकां सहकार क्षेत्राक एक वेगळी दिशा दिवपाची आसा. कागदार आशिल्ले सोसायट्यांक हांव आतां एलाव करचो ना. काम जर फक्त कागदावरी सोसायटी आसली आनी ती कामूच करिना जाल्यार सहकार क्षेत्र मुखार केन्ना वचूंक शकना. आनी म्हणून हांवें ठरयलें आसा की ह्या हितून कागदावरी सोसायटी त्यो स्क्रॅप करपाच्यो आनी जे कोणी काम करतात तांकां हेल्प करपाचो, तांकां सपोर्ट करपाचो.